नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज संसदेचे संयुक्त बसकेन उलोवप करतल्यो. काल ओम बिर्ला हांची लोकसभेचे नवी सभापती म्हणून नेमणूक जाली. नीट पेपर लीक प्रकरणाची चवकशी करपा खातीर काल सीबीआयचो पंगड झारखंडांतल्या हजारीबाग हांगाच्या ओएसीस शाळेंत पावलो. जम्मू काश्मीरान काल दोडा जिल्ल्यांतल्या रान वाठारांत सुरक्षा दळां कडेन जाल्ल्या गाठभेटींत 3 आतंकवाद्यांक मरण आयलें. दूरसंचार सेवा पुरवणदारांची नवी स्पेक्ट्रम गरज भागोवपा खातीर स्पेक्ट्रम लिलाव यशस्वीपणान सोंपला. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज संसदेचे संयुक्त बसकेन उलोवप करतल्यो. राष्ट्रपतींच्या मार्गदर्शना उपरांत संसदेच्या दोन्ही सभाघरांनी उपकार प्रस्ताव मांडटले आनी ताचेर वांगडी चर्चा करतले. 18व्या लोकसभेचें पयलें अधिवेशन फाटल्या सोमारा सुरू जालें आनी आयज राज्यसभेचें अधिवेशन सुरू जातलें. भाजपाचे वरिश्ठ खासदार ओम बिर्ला हांची 18व्या लोकसभेचे सभापती म्हणून काल नेमणूक जाली. सभापती ओम बिर्ला हांची फाटल्या लोकसभेंत सभापती म्हणून नेमणूक जाल्ली. सभापती ओम बिर्ला हांणी आपल्या मार्गदर्शनात सभाघरांतल्या सगळ्या वांगड्यांक सभापती म्हणून नेमणूक केल्ल्या खातीर विस्वासाचे उपकार मानले. संसदीय मुल्यांक आनी लोकशाय परंपरा समृद्ध करप हें आपलें प्राधान्य आसतलें हांचेर तांणी भर दिलो. 18वी लोकसभा संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या लोकशायेच्या उत्सवाचें प्रतिनिधित्व करता. 64 कोटी वयर मतदार व्हड उमेदीन वेंचणूक वांटो घेतात अशें तांणी म्हणलें. लोकांची अपेक्षा आशा आकांक्षा प्रभावीपणान पुराय करपाची जापसालदारकी खासदारांचेर आसा अशें तांणी म्हणलें. सभाघरांत चर्चा करपाचें म्हत्व सभापतीन स्पश्ट केलें. सभापतींक परतून वेंचणूक मेळ्ळ्या उपरांत परबीं दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सभापती म्हणून ते दुसरे खेपे परतून वेंचून आयिल्ल्यान इतिहास तयार जाला अशें सांगलें. फुडल्या 5 वर्सांत सभापती ओम बिर्ला हांच्या मार्गदर्शनाची सभाघर वाट पळयता असो विस्वास तांणी उक्तायलो. आदल्या लोकसभेन सभापतींच्या फुडारपणा खाला 97% विक्रमी उत्पादकता मेळ्ळी, जाका लागून संसदीय लोकशायेचेर लोकांचो विस्वास वाडलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नदरेक हाडलें. विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांणी सभापतींक परबीं दिवन सभाघर लोकांच्या आवाजाचें प्रतिनिधित्व करता अशें कळयलें. सभाघराचें काम सुगम करपा खातीर विरोधकांचो आदार मेळटलो अशें आश्वासन तांणी दिलें. समाजवादी पक्षाचे फुडारी अखिलेश यादव हांणी सभापतीचे भुमिकेचेर भर दिलो. हेर वेगवेगळ्या फुडाऱ्यांनी हे निमतान आपली मतां मांडली. नीट पेपर लीक प्रकरणाच्या चवकशी करपा खातीर काल सीबीआयचो पंगड हजारीबाग झारखंडांतल्या ओएसीस शाळेंत पावलो. पेपर लीक संबंदीत वेगवेगळ्या संबंधी विशीं सीबीआयन शाळेच्या प्राचार्याची चवकशी केली. चवकशी केल्या उपरांत सीबीआयन फुडले चवकशे खातीर प्राचार्याक आपल्या वांगडा व्हेले. प्राचार्य नीट परिक्षे खातीर हजारीबागाच्या शाळेंत नगर समन्वयक आशिल्ले. तशेंच प्रस्नपत्रिका सांठोवन दवरिल्ल्या हजारीबागाच्या अधिकाऱ्यां कडेन सीबीआय पंगडान प्रस्न विचारले. पाटणाच्या खेमनीचक खेळ शाळेंतल्यान जप्त केल्ले जळिल्ले प्रस्नपत्रिका राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी एनटीए कडल्यान मेळिल्ल्या प्रस्नपत्रिके कडेन जुळटा अशें बिहारच्या अर्थीक गुन्यांव एककान हाचे पयलीं सांगिल्लें आनी त्या प्रस्नपत्रिकाची माळ हजारीबागाच्या कल्लू चौक हांगाच्या ओएसीस शाळेंतल्या परिक्षा केंद्रांत धाडिल्ली. जम्मू काश्मीरान काल दोडा जिल्ल्यांतल्या रान वाठारांत सुरक्षा दळां कडेन जाल्ल्या गाठभेटींत 3 आतंकवाद्यांक मरण आयलें. दोंगरी जिल्लो दोडाच्या गंडोह वाठारांतल्या बाजा गांवांत काल सकाळीं सुमार 9:50 वरांचेर संयुक्त सुरक्षा दळान घेराव आनी सोद घेवपाची कारवाय कुचाच्या चिखलांत लिपून आशिल्ल्या आतंकवाद्यां कडल्यान व्हड गोळीबार जालो अशें कळयलां. ते भायर सोद पक्षांचेर गोळीबार केल्ल्यान एका आतंकवाद्यांक मरण आयलें. उपरांत आनीक 2 आतंकवादी निश्क्रीय जाले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. दूरसंचार सेवा पुरवणदारांची नवी स्पेक्ट्रम गरज भागोवपा खातीर आनी मोबायल सेवांचें सातत्य वाडपा खातीर नूतनीकरण करपा खातीर केल्लो स्पेक्ट्रम लिलाव यशस्वीपणान सोंपला. उपलब्ध आशिल्ल्या सगळ्या स्पेक्ट्रमाक लिलाव खातीर घाल्ल्याचें संचारण मंत्रालयान सांगलें. अंदू लिलावान 900 मेगाहर्ट्ज, 1800 मेगाहर्ट्ज, 2100 मेगाहर्ट्ज आनी 2500 मेगाहर्ट्ज बँडांत
क्रियाशीलताय दिसून येता. स्पेक्ट्रम लिलाव 2024 हो पारदर्शक, घटमूट आनी प्रगती करपी सतत वांटप प्रक्रियेचो एक भाग आशिल्लो अशें संचारण मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी निवेदनांत म्हणलां. संरक्षण संशोधन आनी विकास संघटना DRDO हांणी काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या सुवाळ्यांत मध्यम रेंज मायक्रोवेव्ह शेफ रॉकेट भारतीय नौदलाच्या स्वाधीन केलें. मायक्रोवेव्ह ऑब्स्क्युरंट शेफ हें जोधपुरांतल्या DRDOच्या संरक्षण प्रयोगशाळेन तयार केल्लें एक तंत्रज्ञान. हाका लागून रडार संकेत अस्पश्ट जाता आनी प्लॅटफॉर्म आनी मालमत्ते भोंवतणी मायक्रोवेव्ह ढाल तयार जावन रडाराचो सोद उणो जाता. मध्यम श्रेणींतल्या शेफ रॉकेटान खाशेल्या प्रकारचे तंतू एकठांय जाल्यात. रॉकेट फायर करतना अवकाशांत मायक्रोवेव्ह अस्पश्ट मेघ तयार करता आनी फावो त्या वाठारांत पातळटा. भारताक घुवळी वखदां पासून मुक्त राष्ट्र करपाची सरकाराची वचनबद्धताय घट्ट आसा आनी पुराय सरकाराच्या पद्दतीन हें ध्येय साध्य करपाचे दिकेन वचपाक लागला अशें घरमंत्री अमित शाह हांणी स्पश्ट केलें. प्रसार माध्यमांत केल्ल्या पोस्टांत तांणी घुवळी वखदां आड झुजपाच्या मळार सरकारान बरो समन्वय आपणायला अशें म्हणलें. घुवळी वखदांचेर शून्य सहिष्णुता ह्या धोरणांतल्यान घुवळी वखदांचें व्यसन पुरायपणान ना करपाचें सरकार थारयता अशें तांणी सांगलें. घुवळी वखदां ही फकत व्यक्तीक न्हय तर समाजाक आनी राष्ट्रीय सुरक्षाक संकश्ट आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. भारताक घुवळी वखदां पासून मुक्त राष्ट्र करपाचें हें सरकाराचें एक मुखेल प्राधान्य आसा अशें तांणी सांगलें. राज्य सरकारान राज्यांतल्या 3 मुखेल महाविद्यालयांनी नागरी कामां खातीर वैजकी शिक्षण संचालनालयाक 200 कोटी वयर रुपया दिवपाचो आदेश दिल्ल्यान तेलंगणांतल्या कनिश्ट दोतोरांनी 3 दिसांचो संप बंद केलो. गांधी मेडिकल कॉलेज, हैदराबादांतल्या उस्मानिया मेडिकल कॉलेज आनी वारंगल हांगाच्या काकतीया मेडिकल कॉलेजीन हॉस्टेल इमारती सयत तांच्या मागण्यां विशीं भलायकी खात्याचे अधिकारी आनी भलायकी मंत्री सी. दामोदर राजा नरसिंहा हांचे कडेन चर्चा केली. हैदराबादान मंत्रिमंडळा वांगडा जाल्ले पत्रकार परिशदेंत ह्या दोतोरांनी संप बंद करपाचो निर्णय जाहीर केलो. शिश्यवृत्तीन कळाव जावचो न्हय हे खातीर खात्यान चालू आशिल्ल्या अर्थीक वर्सा DMEक 406 कोटी रुपया दिवपाचो आदेश जारी केला अशें भलायकी मंत्र्यालयान सांगलें. नागरी कामां विशींचो GO जारी केल्ल्यान निविदा प्रक्रिया बेगीन सुरू जातली असोय उल्लेख तांणी केला. बंगालच्या खाडीचेर चक्रीवादळाच्या परिभ्रमणाच्या प्रभावाक लागून फुडल्या 3 दिसांनी ओडिशाक एकसुरे सुवातेर व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. फाल्यां आनी उपरांतच्या दिसा राज्यांतल्या कांय जिल्ल्यांनी उटंगराचो पावस पडपाच वांगडाच ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखे मेरेन वादळी वाऱ्या वांगडा गडगड आसूं येता अशें भारतीय हवामान खात्यान कळयलां. मजगतीं आयज खोर्डा, कटक, बालांगीर, मलकानगिरी, कोरापूत, रायगडा, गजपती, गंजाम, कलाहंडी, कंधमाल, नुआपाडा आनी बरगड हांगा कांय सुवातींनी व्हड पावस पडटलो. फुडल्या 3 ते 4 दिसांत अस्तंत द्वीपकल्प, दर्यादेगेर आनी ईशान्य भारतांत 27 ते 30 जून ह्या काळांत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. वायव्य भारतांत पावसाची क्रिया वाडपाची शक्यताय आसा आनी 28 ते 30 जून ह्या काळांत व्हड ते खूब व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 3 ते 4 दिसांत राज्याच्या अस्तंत आनी दक्षिण भागांत मंद गतीन पावस पडटलो अशें भारतीय हवामान खात्यान कळयलां. फुडल्या 48 वरांत उश्णताय परिस्थितीन वळपी वाठारांनी पावस आनीक पातळटलो असो अदमास पाटणाच्या हवामानशास्त्रीय म्हायती वेवस्थापनान उक्तायला. मजगतीं गोंयांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. हांगा येलो अलर्ट जारी केला. भारतीय हवामान विभागान 28 जून मेरेन खर हवामानाची शिटकावणी दिल्या आनी ह्या काळांत दक्षिण महाराष्ट्र, गोंय दर्यादेगेर खर पावस पडपाची शिटकावणी दिल्या. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज संसदेचे संयुक्त बसकेन उलोवप करतल्यो. काल ओम बिर्ला हांची लोकसभेचे नवे सभापती म्हणून नेमणूक जाली. नीट पेपर लीक प्रकरणाची चवकशी करपा खातीर काल CBIचो पंगड झारखंडांतल्या हजारीबाग हांगाच्या ओएसीस शाळेंत पावलो. जम्मू काश्मीरान काल दोडा जिल्ल्यांतल्या रान वाठारांत सुरक्षा दळा कडेन जाल्ल्या गाठभेटींत 3 आतंकवाद्यांक मरण आयलें.
दूरसंचार सेवा पुरवणदारांची नवी स्पेक्ट्रम गरज भागोवपा खातीर केल्लो स्पेक्ट्रम लिलाव यशस्वीपणान सोंपलो आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.